नमस्कार, हांव स्नेहा नाईक. तुवें पेडण्यांच्यान आमी कुणबीक एक मॉडर्न टच दिल्लो आसा आनी म्हज्या ब्रँड ताजें नांव आसा कुणबी गोवा. आमी कुणबी विवर्स जे आसा जे आमचे 5 ब्लॉकांतले जे विवर्स आसा जे नाबार्ड आमकां स्पॉन्सर केल्या, तर तांच्या अंडर आमी आमचो हो वेवसाय कुणबी फक्त साडी पुरतीच मर्यादीत न दवरता. कुणबीचे शॉल, कुणबीचे वेगवेगळे डिझायन्स जे साडयेन वापरल्या, त्याच बरोबर टॉवेल्स तुमकां पळोवपाक मेळटा, दरी पळोवपाक. हेच्या भायर वचून आमी कुणबीक मानाचें स्थान आनी वाडचें ह्या खातीर कुणबी आमी वेगळ्या वेगळ्या गिफ्टींग हातून हाडिल्ली आसा. ते कुणबीचे आमी गुडीज केल्लेल्यो आसा. कुणबीचे वेगवेगळे पर्सीस तुमकां पळोवपाक मेळटा हांगा. तशेंच कुणबीची ज्वेलरी सुद्दां केल्लेली आसा. जेन्ना एखादो मनीस साडी घेता तेच्या बरोबर ज्वेलरी सुद्दां आसपाक जाय, तशेंच ब्लावजीसूय आसपाक जाय. सो आमी कुणबीचे ब्लावजीसूय वेगवेगळे केल्लेले आसा. कुणबीचे तुमकां जेन्ना युनिवर्सिटीन स्टुडंटां कडेन पावच्या खातीर आमी कुणबीचे डायरीज केल्लेले आसा. कुणबी फ्रेमींनी येयल्ली आसा. आनी सांगपाक बरें दिसता की कुणबी जेन्ना ज्वेलरीन यूज जाता तेन्ना तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा रेझीन आर्ट्स ही ज्वेलरी. हातूंत तुमकां धाकटो असो फॅब्रीक दिसता. आमचो उद्देश इतलोच की आमी जेन्ना खंयच्याय स्टेटीन वयता तर आमी तेंचें फॅब्रीक घेवन येता. पूण जेन्ना गोवा हे ट्युरिस्ट विजीट करपाक येतात तेंच्यांनी आमचें फॅब्रीक व्हरपाक जाय. तशे चॉयसीस आमी तांकां दवरपाक जाय. गोवा फक्त मोज मजा मस्ती इतलेंच न उरता. गोव्याचें फॅब्रीक ही गोव्याची हेरिटेज आसा हे लोकां फुडें पावपा खातीर आमी तांकां हे वेगळे वेगळे गिफ्टिंगाचे आयटम्स रेडी केल्लेले आसा. तुम्ही दुसरे स्टेट्सांनी वता, हय हय थंय रिस्पॉन्स कसो आसा आमचे कुणबी? हय सर, कितें आसा जाणा, हातून खूब अवेरनस आजून जावपाचें आसा. जेन्ना आमी विवर्स पळयता आनी तेंचें हार्डवर्क पळयता तितलें तांकां ताच्या हें मेळना. कितें जाता, विवर्स आमच्या गांवांनी आसा आनी कुणबीक जेन्ना हांव स्पेशली जेन्ना वेगळ्या वेगळ्या स्टेटींनी वयता तेन्ना पयलीं आमचें फॅब्रीक कितें हाचे पासून सुरवात करची पडटा. इतलें अवेरनस कुणबीक जावपाक जाय आनी तेन्नाच आमच्या विवरांक ताचो योग्य मोबदलो मेळटा. हय, दुसऱ्या स्टेटींनी जेन्ना आमी सांगता न्ही तेजे बद्दल तेन्ना तांकां तें कळटा आनी खरे जे कस्टमर्स आसा जेन्युइन ते कॉस्ट पळयनासतना ते फॅब्रीक घेतात. दुसरे स्टेट्सांनी आसात, आमचो गुजरात आसा, पटोला आसा, तशें तुमकां दिसता की आमचे कुणबी ज्यो ड्रेसीस आसता, साडयो आसता, ह्या प्रोडक्ट्स आसता ते तितको जस्टिफिकेशन मेळटा? ना मेळना. तितलें जस्टिफिकेशन मेळना सर. तितले हाचे अवेरनस हातून जावंक ना वेगळ्या वेगळ्या स्टेटीन. आमकां तांकां सांगचें पडटा, पटोवन दिवचें पडटा, तेन्ना खंय तरी कस्टमर सरकारान कितें करपाक जाय की हेची माहिती दुसऱ्या हेंच्या कडेन कितें आसता ते सगळें? हय, कितें जालां की कुणबीचें जेन्ना कॉस्टींग पळयता, कॉस्टींग जेन्ना विवर हाचेर काम करता तेन्ना त्या कंडिशनान ते जे काम करता तेन्ना ते यानूय तांकां टायमार मेळनासल्या कारणान डिले जाता आनी जी साडी करता आसतना खूब दीस वयता. सो तितले तांकां तेजे व्हॅल्यू मेळना. कॉस्टींग चड जाल्ल्या कारणान ही साडी घेवपाक लोक हे करता. तुमचे इतले प्रोडक्ट्स आसा ते रफली रेंजीस कितें आसता? आमी आतां जेन्ना ल्हान ल्हान हे केला ते 500 पासून फुडें स्टार्ट जाता. तशेंच आमी पर्सीस केल्लेल्यो आसा त्यो आमी 250 रेंज टू 500 मेरेन आसा. आता तुम्ही आता हांगा आपणान मांडल्यान आयले, रिस्पॉन्स कसो आसलो? रिस्पॉन्स सांगपाक गेल्यार तितलो मेळूंक ना आमकां जाय तितलो. म्हाका दिसता खंय तरी आजून एडवर्टायजमेंट चड जावपाक जाय आसली. सकाळच्या आदेसाक कस्टमर्स कोणूच मेळना. आमचे विवर्स गांवांत रावल्या कारणान तांकां वचपाक जें ट्रॅवलिंग जाय पडटा, थंयच्यान हांगा येवपाक ना म्हटल्यार जर 200 250 तांकां डेली हें पडटा आनी
दिसभर हांगा बसून जेन्ना रातचो कस्टमर येता तेन्ना आमी घरा वचपाक सोदता कित्याक ट्रॅव्हलिंग ना हय आमकां पयस पडटा सो तें हँडल करपा खातीर आमकां मागीर स्टॉल बंद करून वचचो पडटा तेन्ना कस्टमर येवपाक स्टार्ट जाता. आता माझा शेवटचो प्रश्न असा की आता तुम्ही म्हणले गावासून कुणबी शहरान कसो येता नमस्कार. हय ही जी अशें अपरान मांड अशी जी एक्झिबिशनां आसा ही आमच्या खातीर एक व्हडली संदी आसता. आमचे प्रॉडक्ट शोकेस करपाक मेळटा, लोकां मेरेन पावपाक मेळटा आनी ही संद कोणें सोडची न्ही. कित्या खातीर आयज जरी आमकां कस्टमर मेळूंक ना पूण हांगाच्यान खंय तरी आमकां नेटवर्कींग जाता, आमी लोकां फुडें पावता, आमचे प्रॉडक्ट कितें आसा तें लोकांक कळटा आनी आमकां रिपिटेड ऑर्डर्स मागीर मेळटा. आयज जरी बिझनेस जावंक ना जाल्यार लॉंग रनान आमकां बिझनेस मेळटा. बुर्डेश्वर देवस्थानाचे येस थँक्यू.